बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवेर आमेन. म्हज्या मोगाचेनू आमच्या पात्रोन सांताचे तिसरे नव्यान जावन सांजुजेचे या त्रिंदुमाच्या तिसऱ्या नव्यानाक आज आमी भाग घेता आसतना ह्या सकाळीच्या वेळार त्या धनिया जेजूक आमी अर्घ्या दिवया. कित्याक ताणें आमकां भोव भाग्यवंत वेळ ताणें आमकां फावो केला. ह्या सकाळीच्या वेळार ताच्या सांगता बसूंक, ताका आराधन करूंक आनी ह्या नव्यानान पुरो भाग घेवंक त्या सुम्यान आमकां सगळी मांडवळ आमच्या ती तयार करून दवरला. त्या धनियाक आमी अर्घ्या दिवया, आराधन करया, स्तुती करया. तशेंच ह्या तिसऱ्या नव्यानांत पात्रोन सांताची दराळ बेस आमी मागून घेवया. आज भाग्यवन सांजुजे लागीं मागुया, आमच्या खातीर माग जेजू लागीं. कित्याक जुजेच्या जिवितांत 4 फावटी देव स्वप्नांत ताचेर येवूं लायलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कितले कश्टान आसा, उणेपण आसा, अस्कत काय नासा, थोडे फुडें मागणें मेळोवंकच मेळना. आज ह्या सांताचो मजत आमी मागुया. आज आमच्या खातीर तो मागतालो, आमच्या जण एकल्यां खातीर तो मागतालो आनी जेजू खंडीत जावन ताचे मागणी तिरास्कार करनासतना आमकां जायली गरजो ह्या नव्यानांत आमकां फावो जातली. सगळे हात जोडया, सांगाता म्हणून म्हणया गायान. Zuze daya, Zuze amso moga, Sharoti ikasmate so, Ani hediyesi so, Zuze sarko म्हज्या मोगाचे न्हू हे वरस बाब साहेबान सांजुजेक समर्पिल्लें वरस जावन आसा. आमी सांगाता म्हणून आज आमी नव्यान करया. हें मोठवें नव्यान आसा. आमी सगळीं ह्या नव्यानान जॉयन जाया. ये महिमेवन सांजुजे जेजूच्या विश्वासी पाटलावतारा आमच्या आत्मीक आनी सामाजीक बरेपणाक गरज आसचे देणे आनी जेजूच्या काकुळटी बरीत काळजांत हांव सर्व आदार मागून घेवच्या खातीर तुजी मोलादीक विनवणी आशेवन तुजे लागीं येता. आमकां हेर सर देण्या संगी बऱ्या मरणाची कृपा मागून दी. तशेंच आमी आतां मागता तो खेरीत उपकार आमकां मेळसो कर. आमची गरजो आमी सांजुजे लागीं मागया. जे कितें आसा आमची गरजो एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. सगळे आमची गरजो मौनपणे आमी उसारया. हे भगेवन सांजुजे हर एक आमची विनंती जेजू लागीं व्हरून दवर. कित्याक की खंडीत जावन जेजू तुजे मागणें आयकता आनी फावो तो उपकार तो आमकां फावो करतलो. जण एकले आमची गरजो भगेवन सांजुजे लागीं समर्पण दिवन मागया. दोनी सल्ल्या देवाच्या सद्याच्या राखण्या तुवें आमचे खातीर केल्ली विनवणी देवाचे सद्रे मुखार खंडीत पावतले म्हूण आमी विश्वास धरता. देव आपले वर्ते महिमे खातीर आनी आमच्या परत्या बरेपणा खातीर उपकारता ते सगळे आमकां दितलो. महिमेवन सांजुजे तुका जेजूचे राष्ट्रा मोगा वरवीं आनी ताच्या नांवाचे महिमे खातीर आमची मागणी आयक आनी आमची विनंती जारी करूंक बापा लागीं माग. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू येवक्रिस्ताच्या उंड्याचेर रूप आयिल्ल्या जेजूक आमी आराधन करया. तोच आल्फा ओमेगा, तोच सरम आनी अंत्य, तोच आमचें जिवीत जावन आसा. सर्गितावन देवन येयलो जिवो उंडो तो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचे सगळी खंत हुस्को इराराय बेजारे सगळे आमी त्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आज दुसऱ्या
दुसरे उतार जावन कुर्सा वयले आजच तू म्हज्या संगत वैकुंठांत आसतलोय आज त्या स्वराक कशे फावो जाले सर्गीचेर आज तो जेजू आज आमकां खंडीत जावन सासणीची बी तो आमकां जळण एकल्यां फावो करतलो ताचे सुतार आमकां म्हणटा की हांवूच तो सर्गीत हांव देंवन येयलो जीव उंडो म्हज्या मोगाचेर त्या जिव्या उंड्याक आज आमी पळोवया त्या जिव्या उंड्याचेर भरोसो दवरया सर्गीत हांव देंवन येयलो तो जीव उंडो जावन आसा म्हजी आनी तुजी दोळ्यान ते दुकां पुसूंक म्हजे आनी तुजे कश्ट हळू करूंक म्हजे आनी तुजें असमदान पयस करूंक म्हजी आनी तुजी बेजाराय पयस करूंक सर्गीत हांव आयिल्लो जीव उंडो तो जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हज्या मोगाचेर त्या सर्गीत हांव देंवन येयल्या जिव्या उंड्याचेर पात येवया सगळे आमचे हार बार आमी ताचेर दवरया आज मागव्या म्हज्या दनया म्हज्या सुम्या आज म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत दिता म्हणून त्या गायनांत आमी सांगात म्हणून म्हणया आमी दिमी घालया जण एकले आमचे हात आमी उक्ते दवरया सर्गीत हांव देंवन येयल्या जिव्या उंड्या आज म्हजें जिवितांत ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या मौनांत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या संकश्टांत ये म्हज्या समस्येंत ये जेजू आज दाय देखे मुचेर माग्या आमी आज खंयचें काम हाताक घेतलां त्या कामाचेर माग्या समेची बोधई सगळ्यात वळून उच्चेत माग्या वळा कोणाचें ऑपरेशन आसा ब्लड टेस्ट आसा कोविडाक सांबाळल्यात तुमी खाव जेवण आसात दोळ्यान ते दुकां गळोवन आसात शुगर एफेक्ट जाला आज माग्या सगळे समस्या दूर करया तो आमचेर ते दोळ्यान ते दुकां पुसूंक आयला मोगा देवा तुझ्या काळीज मोजे तुका दिता काळीज मोजे तुका आमचे दोन्ही हात वयर वर म्हणया मोगाक देवा मोगा देवा जेजू काळजाचे दिसा तुझ्या मोगाक काळीज मोचे आज मुझे काळीज हांव तुका दिता जेजू मुझे मौन मुझे जिवीत हांव तुका दिता जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर मुझे जेजू म्हजो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर विश्वे तुझ्या कृपेन म्हाका भरायचे दिसा तुझे काळीज घे जेजू तुझे मौन जिवीत घे जेजू मुझे कुडीचे विश्वे आज पिड्यार पडला असमदान तुझ्या मोतीक रिकला बेसराय तुझ्या मोतीक रिकला जेजू ये काकुत्तर दाय देखे म्हणून आम्ही तुझ्याले परत मागता तुझ्या मोगाचेर कीर्तनाची दीस वळी आज आमी परत म्हणया कीर्तनाची दैवीक कीर्तनाची वळी आज आमच्या तोंडांतल्यान आमी उसारया 23 कीर्तन सांगाता म्हणून जण एकले म्हणया कीर्तन 23 बरो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विषय घेवन तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता काळक्या फलक्यांत हांव चलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सगळें आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो म्हज्या मोगाचेर हांगा टेस्टिमनी आसा प्रिती मस्करनस मुंबय ह्या भयणीची बरी टेस्टिमनी आसा आयकया म्हज्या मोगाचेर कित्याक आमी हांगा टेस्टिमनी घालता जायतो लोक आमकां टेस्टिमनी धाडना आसा कित्याक जेजू जण एकला ह्या सकाळच्या मागण्या सगळ्यो आयकोच्या आराधनांत आमकां आपोवन बरें करते आसा जेजू आमकां हात लायते आसा कित्याक तो सर्गीत हांव देंवन येयलो जीव उंडो आमची खंत तो जाणा आमची बेजाराय तो जाणा आमचे उणेपण तो जाणा आमची अस्कतकाय तो जाणा आमचे सगळे समस्या तो जाणा जेन्ना आमी तोंड उक्ते ताचे लागीं मागता आमच्या हर एक गरजेक तो म्हज्या मोगाचेर जबाब दिता ह्या भयणीचे टेस्टिमनी आयकया आनी आमचो बावडता आमी वाडोवया आमी बावडतान घट जावया Praise the Lord. My name is Preeti Mascarenhas and I stay in Thane. Today I am here to testify and give glory to a mighty and divine God. Past many years I am suffering from cold almost every day. Whenever I do work
in kitchen in water. I usually suffer from cold and severe sneezing. I also have problem of allergy rhinitis, dust allergy, due to which if I have cold it becomes worse and I suffer badly by regular running nose, watering from eyes, itching in the eyes, ears, nose and throat. Sometimes due to blowing nose, I used to get severe headache too. I attend Brother Prakash Eucharistic worship session morning since Ash Wednesday, and during this 15 days I am not having any cold problem, and our mighty divine Lord Jesus healer has healed me. So I thank my mighty Lord Jesus and witness his glorious healing. Thank you Jesus. Praise you Jesus. म्हज्या मोगाचेनू ह्या आराधन कंडक्ट करून व्हरतलो फादर ह्युबर्ट केदाळारी आमी आपयल्यार नांव म्हणून आसतना आमकां आमच्या हर एका विनंती हजार जावन ह्या आराधन चलोवंक तो मुखार सरता. तांच्या खातीर मागया बऱ्या भलायके खातीर ह्या आराधन ती मुंदरसून व्हरतले. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजे मोगाल भाव भयण आमी करेजमान आसाव आणि ह्या दिसांनी आमी जेजूची 7 उतरां खुर्सात हावन ते आमी आयकतले. हांव ह्या दिसांनी आमी नियाळ करनासाव. काल आमी पयले उतार नियाळ केले, आज दुसरे नियाळ दुसरे उतार आनी ते जावन आसा. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. अनेक पटी जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. म्हज्या मोगाल भाऊ भयणीनो, ही उतरां बारी म्हत्वाची आनी ही उतरां सकट कनेक्टेड आसात. पयले दीस बॉक्सोनेचे आसले, आज तो म्हज्या सांगता वैकुंठांत आसतले. आनी हें आसा ह्या 4 वांजेलान लुका प्रमाणे. लुकान 6 दिला कितें तांचें उलाणें म्हूण. लूक चॅप्टर 23 वाचात. त्यामध्ये बरोबर जेजू तांच्या सांगता कितें उलयता. म्हणजे मोगाल भाऊ भयणो, जेजूक ते खुर्सार कळटना सकड सांडून गेले, खंयसर गेले. जेजून जायती आश्चर्य केली. कोणाक दिश्ट नासलेली तांकां दिश्ट दिली, तांकां दोळे आसले. कोणाक जीब नासलेली तांची जीब सोडयली. कोणाक आर मारलेली तांकां आर, तांकां बरी भलायकी दिली. खंयसर गेले ते जेजू कळटा. 2 चोरां सांगता, एक दाव्या हातीन एक उजव्यान. कोणी सांगतात नंबर 1 नंबर 2. आनी ते आसा जेजू कळटना, ते रगत घामयतना, ते खुर्सार तो रगत वोवतना. हे कोणाक? हे तुज्या आनी म्हज्या पातकांक. आनी ते उतरान हें करतना हो आसा दाव्यार आसलो. नंबर 1 सांगतात, ताणें तो जेजूक हेडयता म्हणजे टीजिंग. तूं क्रिस्त जाल्यार क्रिस्त, तूं क्रिस्त जाल्यार तूं आमकां सोडय, तुकाय सोडय. आयकया ही उतरां. कळयल्ल्या अपराधा मदलो एकलो ताची निंदा करना म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोंक लागलो, तुकाय तीच शिक्षा फावो जाल्ल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण हाणें कसलेंच सूख आदारलें ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येत आसतना
म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. म्हजे मोगाल भाव भयणीनो, हे दुसऱ्या वांजेलार ना. मॅथ्यू, मार्क, जुवांवान ना, खाली लुकाच्या वांजेलान ही उतरां पयल्या चोराची, दुसऱ्या चोराची. आनी हो पयलो चोर हेडयता तोय चिंता हो जेजू जाल्यार ताकाय सोडो म्हाकाय सोडो. कितल्या टायमार आमी आंकाताक जेजूर मारल्यार खंयसर आसाय जेजू, खंयसर आसाय. कितले फावटी आमी युट्यूबार आयकलां खंयसर आसाय, बाचावी कर. आमी दुबाव नाव, पण आंकातान आमी उलो मारता आनी हो चोर उलो मारता जेजूक. हे काय आसात उलो मारतना हेडयताय, कित्याक एके फावटी भावाड चुकता खास कर संकटान येताना. ह्या दिसांनी पिडा ही कर पॅन्डेमीक, लोकांनी काम सुटला, लोकांक आमी विचारता जेजू खंयसर आसाय. पण आमी जेजूचेर आसा आमी इसारियेत, उलो मारयेत, पण जेजूक आमी सांगचे नाका की जेजूचेर भरोसो ना म्हूण. भरोसो चुकता. आनी एक फावटी आमची आसात थोडी क्रिस्तांव भाव भयणी शेळेळी आसात, हें जायना म्हूण दुसरे कडेन वेतात. बाबा खंयचे दुसरे कडेन मंत्र, दोन पांय ते जेजूक हेडयतात. ह्या चोरा बरी, ह्या चोरान कशें सांगलें, तूं क्रिस्त जाल्यार येय, तूं आसाय सोडवून धाड. तो पयले वळखता जेजू क्रिस्त, कशें आमी वळखता ओ क्रिस्त. पण एक फावटी जायना आमची कामां, आमी वेता दुसऱ्या कडेन शॉर्टकट्स, दोन पांय. आनी हांगासर आसा दुसरो आयकता जेजून हें करतना, मागणें करतना, बापा ते नेणात ते कितें करतात म्हूण. आनी तो वळखता जेजूक आनी ताका प्रतिपादन सांगता कितें केलां ताणें. आमी हांगासर आसा आमच्या कर्तुमा बसत, ताणें कांयच करूं ना. तो आपूट, तो खत नातलोलो. आमकां जाल्यार शिक्षा ताणें फावो केल्यार कांय नजो, ताणें कितें केलां. म्हजे मोगाल भाव भयणो, तो सांगता जेजू तुजें राज कर बरान, तुझे मा उडास कर. आनी जेजू जबाब दिता, आजच तूं वैकुंठान आसतलोय. म्हजे मोगाल भाव भयणीनो, पळयात वांजेलान आमी आसा. कित्याक एक फावटी तूं जेजू कडेन बोगसोरे मागताय, जेजू आमची पातकां बक्षिता, जेजू आमकां सांबाळून व्हरता. आमी खाली दोनी हातार आमी मागोंक, जेजू आमची चूक जाली. आमी इंग्लिशान सांगतात द 11th hour मर्सी म्हळ्यार काकुल्ट, लास्ट. आमचे थोडे भावार्थ आसात, लास्ट जाणटे प्रायर येतात बोगसोने मागोंक, तरी जेजू बक्षिता. तुज्या मरणाच्या वेळेर आसा जेजू बक्षिता. इतलाक दैवीक काकुल्टीचे नोवें आनी चॅपलेट चारी कुशीन की जेजून आमची पातकां बक्षोंक, की जेजून आमकां निवारूंक, की आमी वळखोंक जेजू आमी हे पातकी म्हूण. एक उदाहरण दिता. हांव नवोच पाद्री आसलो आनी म्हाका विकारान धाडले एल्कोहॉलीक एनॉनिमस म्हळ्यार हे सोरो सोडटात ताचे मिटिंगाक, ताचे राती हें आसलें नायट विजील. हांवें चिंतलें हांवें कितें करूंक वेतना हांव बसलो. ताणें इंट्रोड्यूस केल्या उपरांत, ताचे उपरांत एकाची एक आयले. तांकां सोऱ्याची संवय, आमलाची संवय पयस करूंक. आनी पयलो तो सांगू लागलो, माझा नाव राजू आहे, मी एक बेवडा आहे. म्हणजे म्हजें नांव राजू आनी हांव एक बेवडो. आनी बसून आसता ताचें आयकताना आनी दुसऱ्यांक घेताना म्हाका चिंतलें तांणी कितें, तांणी स्विकार केला की हें म्हजें उणेपण, आनी म्हाका हांगासर आयला बरो जावं. तशें आमी जेजूच्या मुखार आमी सांगल्यार आमी पातकी जेजू, आमची पातकां बोगोस.
आम्ही घातकी नाही, पातकी, आम्ही सकड पातकी. कसे ते सांगतात, माझं नाव राजू आहे, मी एक बेवडा आहे. ते अल्कोहोलिक अनॉनिमस मिटिंगान जसे आम्ही जिजू मुखार सांगला हांव एक पातकी, म्हाका राख जिजूक वळखोन नाही, जिजूक हेडोंक. पहिले सोरान ते आसलो दाव्या ते जिजूक हेडयले, तू क्रिस्त जाल्यार तुकाय सोडय, म्हणजे ताचो दुबाव केलो आनी ताचे उपरांत आमकां सोडय. पण दुसरो प्रतिपाल करतना कित्याक वचोत, ताणें कांय गुण करून, ताणें कांय चूक करूं ना. म्हणजे मोगाल भाव खंयची पिडा येताना पहिले आमी स्विकार करता, ओके म्हाका ही पिडा आसा, हे म्हाका एक हें उणेपण आसा, आनी ते आमी समजून घेतल्या उपरांत आमची पिडा 50% उणें जाता. कित्याक आमी ओके म्हाका ही पिडा आसा, हे म्हज्या जिवितान हें उणेपण आसा, हांव एक पातकी, म्हाका हें करेजमान म्हाका हें सोडूंक आसा, ही वस्तू सोडूंक आसा. चड आसा आमी वॉट्सॅपार आमी उलयता, जावं म्हाका चड मागण्यान करूंक आसा. पण तुवें स्विकार करूंक जाय. आसलो सांत आगस्तीन, ओ एक एकदम सांत, ह्या सांतान पयली बारी ताणें जिवितान, पण तो बरोबर यू टर्न बरे टर्न, पाटलीजीनी पाटकर नवजीन आदारता. ओ सांत आगस्तीन. आनी मागीर ओ जाता बारी फामाद जाता, बारी फेमियस जाता. कित्याक ताणें पाटलीजीनी पाठ केली, नवीजीनी आदारली. हांवें सांगलें जेजू हांव पातकी म्हूण, हांव म्हजी पातकां वळखता, हांवें तुका नाकारला. हे जेजू आमचे नजर दवरता. म्हज्या मोगाल भाऊ भयणीनो, जेजू सांडून वचना, आमी वेताव. जेजूचे हात उक्ते आसात, येयात म्हूण. हांव आसा, हांव तुमकां चड कस दिवचो ना, कितले तुमकां होवंक जाता तितले. पण ह्या स्थितीन आज पळयात आमकां वोजें जालां, मीस ना, खंय वचोंक ना, मागात. म्हजे मोगाल भाऊ भयणीनो, तसोच एक आसलो फातरांचे सांगाता काम करतलो. हे फातरां सांगाता आसात, मार्बलां सांगाता इमाज्यो करूंक, इमाज. आनी सकट ताचें नांव आसलें मायकल एंजेलो. हो एक व्हडलो आर्टिस्ट. हाका चित्र करूंक, हाका खंयचेय दिल्यार फातराची चित्र ताचे आसात, स्टोन कार्विंग म्हूण. आनी त्या फातरान ताणें पळयलें, दुसऱ्यांनी कांय पळयलें, फातर. त्या फातरान ताणें तें बरेंपण पळयलें आनी ताणें तो चित्र, ताणें तो फातरान ती इमाज काडली दाविदाची. त्या आख्या संवसारांत आज एक आसा, एक शान कितें केलें म्हूण. तशेंच जेजू मायकल एंजेलो उपरांत चड तुका आनी म्हाका चड करता. बिकॉज तो जाणा, तो एक चित्रकार, तो जाणा. ताचे सांगात आमी खाली मागोंक, जेजू चूक जाली आनी हांव करचो ना. आनी जेजू आमच्या दोनी हातान, ताच्या दोनी हातान स्वागत करता. हिंदी भाशेन ते पद आसा, हमसे भूल हो गई हमका माफी दे दो, हमसे भूल हो गई हमका माफी दे दो. जेजू कडेन माफी मागोंक. आनी हो एक काळ थोड्याच दिसांनी दैवीक काकुटीचे नोंद सुरू जातले. मागोंक, कित्याक हो काळ आसा दैवीक काकुटीचो. हो आसा संवसारांत पळयात चारी कुशीन. म्हजे मोगाल भाव भयणो, तर मागात. कशें ते दुसऱ्या चोरान, कशें तो ताणें जेजूक वळखलो. तो आपलो पातकी, आपलो पातक वळखून जेजूक सांगता, म्हजो उडास कर तुज्या राज करबरान. आनी जेजू सांगता, आयच्या दिसा तूं वैकुंठान आसतलोय. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आतां याजक पेटिशना खातीर मागतलो. म्हजे मोगाल भाव भयणो, जायते जाणांनी पेटिशनां धाडलात हांगासर आनी ह्या दिसाची मागण्याचेर आसात.
जायते जाणांची भलायकी बरी ना, जायते जाणांची कामां सुटलात, जायते जाणांची आसा घरा सूख ना, जायते जाणांचे आसात पयशे सांपडलात. तुम्ही पळया जायते पिटिशनां येतात हांगा आनी पळया जायती टेस्टमनी एकाचे वयर एक पिडा विशेन पयशा विशेन मागात. ह्या पिटिशनां मागता इल्लेशे तुमी दोळे धांपा खंयसर आसल्यार खंयच्या संवसारान. हे सकाळी वेळार आमी जमा जाल्या जाल्यार दिमी घाला ह्या साक्रामेंत जेजूर म्हजे बसो ती मागा या हे सकड ब्रदर प्रकाश आनी ताचे ग्रुपाक तांणी वाउंड केल्ल्याक तांणी हे तुमकां सकाळी सकाळी हाडूंक तांकांय तांच्या जिवितांनी तांकांय बरेपण मागात आमकांय. जायते फावटी आमी आमचे बसोच मागता पण दुसऱ्या बसो ती मागोंक आमची पेटिशनां जेजू मुखार घालूंक. हे जेजू आयक आमची मागणी, खंयसर वचूं आमी तुजे कडेन आसा, तुजे कडेन सकड आसा. इंग्लिशान सांगतात यू आर द लायट, यू आर द वे, यू आर द ट्रूथ. तुजे कडेन आसा सकड. आमी कश्टी हांगासर आमी आसात, आमी पातकी, आमचे पातकां आमी वळखून बरें जिवीत करूंक बेसांव घालता मागता ह्या पेटिशनाचेर. जेजू बेसांव घालूंक, जेजू घाल तुजे दाखय आमकां एक निशाणो, दाखय आमकां खास करून काळोख येताना दोळ्यांक, खास करून येताना चारी कुशी नाकांतान मोड जाल्ल्या बरी. जेजू आमच्या सांगाता राव, सोंड घालना काय, दी आमकां ते गिन्यान हासका सुस्का सोडटाना की तूं आमच्या सांगाता आसाय. हे आमी मागता बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या युकरिस्त संस्था जेजूचेर पूर्ण आमी ध्यान म्हणून कांसो घेया. आमची सगळ्यो समस्या आनी गरजो आमी जेजू मुखार उबारया. कितल्या लोकांनी आज ऑपरेशन आसा चित्र माग म्हणला मागया. प्रत्येक तरान ह्या कोविडान सांपडले कितले भाव भयणी आज आसा रडोन आसात, आज श्वास काडूंक कश्ट जाता. जेजू आज तांचे दाय दके या आज ह्या मागण्या कितें जण एकले एकामेका तर मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू कितले लोक आज लास्ट स्टेजीर आसात तांचे तर मागया. आज कितले लोक ब्लड टेस्ट वचून भिरांतीन आसा तांचे तर मागया. कोणाक आयिल्लो तापूस सुटना तांचे तर मागया आमी. आज शुगर आनी प्रत्येक हाय बीपीन सांपडला तांचे तर मागया. आज हॉस्पिटलान नाका जाल्लो रिपोर्ट दिवन आज भिरांतीन आसा तांचे तर मागया आमी. हांचे दिसा मागया आमी प्रत्येक कुटुंबाच्या समस्ये तर मागया आमी. कितल्या बाबडीच्या जिवितांत काम ना, पयशाच्यो समस्या आसात, आज दोळ्यान ते दुकां पडून आसात. कितल्या कडून असमाधान झगडे इराराय बेजाराय आज कितले बेबदेपण अनिश्काळपणांत सांपडल्या जण एकल्या कुटुंबांत राव मागया आमी. हांचे दिसा मागया आमी प्रत्येक तरां परत आनी परत मागुया. आज कितल्या लोकांनी आमचे पेटिशनां धाडलात, हर एकडे लोक पेटिशनां धाडत आसात, लोक दुकान आसा मागया. आज सगळो संवसार दुखाच्या खोणान लढोन आसा आज मागया. सोम्या आमची दुखां पसून ह्या संवसारांत तूं आयलाय, बाच्या बिलाबोंक तूं आयलाय जेजू. आज जण एकल्यांची काकूत कर म्हणून आमी तुयेले परत मागता. आमचे तकले बागोवया निमाणे बेसा मांगा मिताय O sacrament, all praise and all thanksgiving, be every moment. O sacrament, Sacrament, सगळं समस्या आशीर्वादित करतो जेजू. मळ्यातो राय सोराय धनियाचो धनी महिमेव देव जावन आसा, कापडा धनी जावन आसा, पदवेदार देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू परत सांगता की फाल्यां शुक्राराचो दीस जावन आसा. फाल्यां सांजुजेचे फेस्त जावन आसा. एक्झॅक्टली 5:30 वरार 20 मिनटां 15 ते 20 मिनटाचे मीस आसतले. तक्षणच आराधन आसतले. टोटली आमी 35 मिनिट्सा भितरच आमी एंड करतले. दयाकन ह्या दबाजी फेस्ताक जण एकली भाग घेया. आनी परत हांव म्हणटा की तुमकां
ब्रेस्तार आज फाल्यां शुक्रार शेनवार म्हाका फोना उखलूंक जायना कित्याक पडून एका फिरगेचेंत हांव आनी फादर पियूस थंय रिट्रीट दिवन आसात म्हज्या मिस्सांव कामा खातीर मागा. सो ह्या दिसांनी जायते पडे तुमचे फोना म्हाका उखलूंक जावना, रिप्लाय करूंक जावना कित्याक म्हण हांव थंय ते रितीर वचून आसलो, रितीर दिवन आसलो. तर तुमचे जाणकल्याचे मागणे म्हाका गरज जावन आसा. बरी भलायकी म्हाका मेळच्या खातीर हांवें हाता घालच्या कामाक समेचे आशिर्वाद दिवनाचे खातीर कितेंय तुमकां गरज आसा वॉट्सअप मेसेज करा. आयतारा मागीर हांव तुमचे फोना उखलतालो. गरज आसा सांजेर 6 वरां उपरांत तुमी फोन करा. जाता जाल्यार हांव उखलतां 7, 8, 9 वरां. जाणेकल्यांक देव बरो दीस दिवं. फाल्यां सुकय नासतना हे लिंक एकामेकाक धाडा. कोंगणेन 5:30 वरां मीस आसतले. फादर ह्युबर्ट भेटयतलो. तशेंच आराधना आसतलें.